नमस्कार माझ्या वळखरांनो. आज प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा तुमच्या समोर परते आम्ही येतात. हांव महेश महामरे, म्हज्या बरोबर आसा ॲडवोकेट रिजनाथ शिरोडकर आणि रवी हरमलकर. आज आमच्या मदीं आमच्या संघटनेन आज जे जॉयन जातात तांचे नांव आसात पंकज कामत. टुरिजम इंडस्ट्रींतले हे काम करतात, ताची जाण आसा आनी टुरिजम कशा पद्दतीन जावचो हे तांचे कडेन शिकपा सारकें आसा. काही गजाली वेगळ्या पद्दतीचो, ज्या पद्दतीन आमी सांस्कृतीक दृश्ट्या म्हणटात, इंटरनॅट टुरिजम म्हणटात, अशे वेगवेगळ्या प्रोजेक्टाचेर तांच्यांनी काम केल्लें आसा. ते आज आमच्या मदीं आसात. हांव तांचे प्रोग्रेसिव्ह फ्रंटान तांचें स्वागत करता. आनी आजचे जी पर्टिक्युलर प्रेस जी आसा ही प्रेस जावन आसा ऑन एज्युकेशन. हांव म्हजे वांगडी ॲडवोकेट रिजनाथ शिरोडकर हांकां फुडले आपले प्रेस घेवपा खातीर हांव तांकां विनंती करता. एक 10वीची परीक्षा कॅन्सल जातकीर प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट ऑफ गोवा हेच्या माध्यमांतल्यान हांवें एक व्हिडिओ रिलीज केल्लो आनी त्या व्हिडिओन एक आमी स्पश्टीकरण दिल्लें की जे डिसिजन गव्हर्मेंटान घेतला फॉर कॅन्सलिंग 10th एग्जाम, 10वेच्या भुरग्यांची एग्जाम, तो निर्णय जो आसा त्या टायमार म्हणजे आयच्या काळान इज ओके. कित्याक आनी कांय सोल्युशन्स गव्हर्मेंटा कडेन ना. कारण गव्हर्मेंटा कडेन सोल्युशन जर काडूंक जाय आशिल्लें जाल्यार सोल्युशन्स खूब काडूंक येता आशिल्ले. पण ह्या ज्या पद्दतीचें गव्हर्मेंट गोंयान आसा त्या गव्हर्मेंटा कडेन आनी कांयच सोल्युशन आसूं शकना. म्हणजे एका गोश्टी पासून धांवप हें एकूच सोल्युशन गव्हर्मेंटा कडेन आसा आनी म्हणून रद्द करप हेज्या शिवाय दुसरे खंयचोच पर्याय जो आसा, खंयचेच निर्णय जो आसा तो सरकार घेवंक शकचें नाशिल्लें. आनी जे सरकारान केलें तें ओके अशें म्हणपाक येना. कारण एग्जाम घेतली जाल्यार कशा पद्दतीची घेतली, एग्जाम घेवपाक जाय जाल्यार कशा पद्दतीन घेवंक जाय, हे सगळे स्टडीचो विशय आसा आनी वेवस्थीत अभ्यास करून तें घेवंक जाता आशिल्लें. आमी आजुनूय म्हणटा की 10वेची परीक्षा आनी 12वेची परीक्षा ह्या वर्साची प्रॉपर प्लॅनिंग समजा केलें जाल्यार आजुनूय घेवंक जाता, एक्काय भुरग्याक इन्फेक्शन जायना आसतना. हे जो व्हिडिओ हांवें रिलीज केल्लो त्या व्हिडिओन एक गजाल हांवें म्हटलेली की आमी व्हेरी शॉर्टली गव्हर्मेंटाक एक पेपर प्रेजेंट करतले जातूंतल्यान फाटल्या एकाडेमीक इयर जे आसा 19-20 गव्हर्मेंटान तशें पळोवपाक गेल्यार वेस्ट केला. फुडलें वेस्ट जावचें न्ही जाल्यार गव्हर्मेंटान कितें स्टेप्स घेवंक जाय हेजे काही मुद्दे आमी काडून, म्हणजे आमी म्हटलें हांव महेश मामरे अशेंच न्ही, ह्या पेपर प्रेजेंट जेन्ना केलो आमी किंवा पेपर पॉयंट्स जेन्ना आमी काडले तेन्ना त्या हितून प्रोफेसर शशिकांत सरदेसाय, मागीर नाडकर्णी सर जे एक्स बोर्डाचे चेअरमॅन आशिल्ले, अशे एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन्स जे चलयतात ते लोक, प्रज्वल साखरदांडे सर, अशे सगळ्यांचे विचार एकठांय घेवन वॉट कॅन बी द बेस्ट पॉसिबल वे नॉट टू वेस्ट एनी फर्दर इयर ऑफ अ चायल्ड, ऑफ अ स्टुडंट. आनी भुरग्यांचें कॅरियर आसा त्या कॅरियरा बद्दल भुरगे जितले आतां रिजर्व उरले ते फुडें जावचें न्ही, ते चुकचें न्ही म्हणून जें कितें करूंक जाय तें मांडलां आमी आमच्या पेपरान. आमी जो पेपर रेडी केला इट वील गो डायरेक्टली टू द ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. कारण आमच्या अशें लक्षान येयलें की हें सरकार जें आसा हें सरकार फक्त दिल्लीच्यान कितें येता जाल्यारूच इम्प्लिमेंट करता. म्हणजे अनुभव असो येयलो की 12वेची परीक्षा रद्द करतले की घेतले हो निर्णय सुद्धा CBSEचो एग्जाम कॅन्सल करतकीरूच आमच्या बाब प्रमोद सावंतान तो निर्णय घेतिल्लो आसा. बट आमचें गोंय राज्य इल्लेशें राज्य आसा, 15-16 लाख तितून पॉप्युलेशन आसा, त्या भायर 21,000 भुरगेच फक्त एग्जाम दिवपाचे आशिल्ले 12वेचे. ती एग्जाम कंडक्ट करूंक सुद्दां हें सरकार शकलें ना, हें दुर्दैव आसा. आनी ह्या फुडल्या भुरग्यांचे हे भुरगे जे आसा 12वेचे तेंचे फुडले फ्युचर कशें आसतलें इज अ बिग क्वेश्चन मार्क. कारण ज्या प्रकारचे असेसमेंट जावंक जाय ते असेसमेंट जावप शक्य ना.
एक सादी गजाल आसा ते गोंयकारांनी आनी सगळ्यांनी समजून घेवंक जाय. हांव मातसो लेंदी वतलो कारण एज्युकेशन विशय असो आसा की खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी कदाचित लेंदी हांव जावंक शकता. 10वेक जो भुरगो शिकता आनी 10वेक जो 80% मार्क घेता तो 12वेक कदाचित केन्ना केन्ना 60%चेर येता. कारण प्रायोरिटीज ज्यो आसता तेजी एज फॅक्टर जो आसता तेजे जे हार्मोनल चेंजीस आसता तातूंत तेजे मायंड जे आसता ते 10 कडेन डायवर्ट जाता 12वेक वता तेन्ना. आनी त्या टायमार 12वेची एग्जामीक 80% घेवपी भुरगो 60%चेर सुद्दां येता. अशा टायमार 12वेची परीक्षा ही अत्यंत गरजेची आशिल्ली. कारण फुडले आमचे जे डॉक्टर्स आसतले, इंजिनियर्स आसतले, सायंटिस्ट आसतले, मागीर CAs आसतले, हे बऱ्या प्रकारान भायर सरूंक जाय. आनी आयच्या एज्युकेशन सिस्टम जे आमचे आसा ते रिजल्टाचेर डिपेंड आसता. म्हणजे हांव जर 80% येयलो जाल्यार सायन्साक वतलो, 80 सकयल येयलो कॉमर्साक वतलो, अशा मेंटॅलिटीचे आमचे एज्युकेशन सिस्टम जे आसा पळय हातूंतल्यान भायर सरपाची गरज आसा. म्हणूनच आमी जे पॉयंट्स काडल्या पळय ते आज तुमच्या समोर मांडटले. ही एग्जाम जी आसा जे फाटल्या खेपे म्हणटिल्ली ती एग्जाम वेवस्थीत घेवपा जातली. कारण सेकंड वेव जेन्ना येतालो गोंयांत आमकां 3 म्हयने पयलीं खबर आशिल्लें मिनिमम की सेकंड वेव येवपाचो आसा. पण तो सेकंड वेव येवपाचो आसा म्हणून आनी त्या सेकंड वेव जो 3 म्हयन्यान येतलो त्या टायमार गोंयच्यो एग्जाम्स आसतल्यो हेंय सरकाराक खबर आशिल्लें. बट आवर गव्हर्मेंट वॉज व्हेरी मच नेग्लिजंट. आनी ह्या नेग्लिजन्साक लागून आज भुरग्यांचें कॅरियर हें पिड्यार जाल्लें आसा, इज अनसर्टन. थोडे भुरगे खूश जाले अशें दिसता बट आय डोंट फील दॅट पेरंट्स आर हॅपी, टिचर्स आर हॅपी. आमचे कडेन जे लोक उलयतात तातूंतल्यान अशेंच दिश्टी पडटा की नोबडी इज हॅपी बट नोबडी इज हॅविंग सोल्युशन ऑल्सो की हातूंतल्यान भायर कशें सरप तें सोल्युशन आज आमी तुमच्या समोर दवरता. आमी पंतप्रधानांक जें पत्र बरयलें तातूंत कांय गोश्टी सिंपल गोश्टी बरयल्यात ज्यो सरकारान गेल्या वर्साक इम्प्लिमेंट करूंक जाता आशिल्ल्यो. पण आमचें म्हणणें आसा की एटलिस्ट ह्या वर्साक तरी इम्प्लिमेंट करा. फर्स्ट अँड फॉरमोस्ट नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी सेंट्रलाची जी आसा ती इमिजिएटली इम्प्लिमेंट करा आनी स्ट्रिक्ट इम्प्लिमेंट करा. 90% ऑफ द वर्क ऑफ थिंकींग आमच्या प्रमोद सावंताचें कमी जातलें. हें जर कमी जावंक जाय जाल्यार नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी तुमी इम्प्लिमेंट करा. तुम्ही स्टेक होल्डर्सांक मेळटले, स्टेक होल्डर्सां कडेन डिस्कस कर. दीस इज नॉट एन पॉलिसी वीच टुरिजम पॉलिसी आनी स्टेक होल्डर्सांक मेळपा. एज्युकेशन पॉलिसी इज अ पॉलिसी वीच एज्युकेशनिस्ट हॅज डन. ताजेर पूर्णपणे स्टडी जाल्या आनी ती स्टडी करून प्रेझेंट केल्ली पॉलिसी जी आसा पळय तुका फक्त इम्प्लिमेंट करपाची आशिल्ली बट यू हॅव नॉट इम्प्लिमेंटेड. सो वी आर रायटिंग दीस लेटर टू प्रायम मिनिस्टर टू टेल दीस गव्हर्मेंट टू इम्प्लिमेंट दीस पॉलिसी. आता मेन मुद्दे कितें ह्या पॉलिसीन लायफ स्किल शिकोवपाची गरज आशिल्ली. गेल्या वर्साक आमी सांगलें की झिरो एकाडेमिक इयर करा, भुरग्यांक लायफ स्किल शिकयात, व्यवहार शिकयात आनी हो कोणें करपाचो पेरंटांनी करपाचो न्ही. तसोच त्या प्रकारचो करिक्युलम जावंक जाय आशिल्लो जे सगळे टिचर्स आनी एज्युकेशन इन्स्टिट्यूशन्स मॉनिटर करता. भुरग्यांक बाजारान वचपाक शिकयलें. आतां कोणाक कितें काम दिवपाचें तें करिक्युलमान येवंक जाय आशिल्लें. पयलेच्या दुसरेच्या भुरग्याक बाजारान धाडूंक शकना, 8वे 9वेच्या भुरग्यांक धाडूंक शकता. बट ऑल दीस थिंग्स हॅज टू बी ड्राफ्टेड समवेअर. तांकां करिक्युलम दिवंक जाय आशिल्लो तें सरकारान करूं ना. हीच गजाल आज तुमकां आमी सांगता. नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी जर तुमी इम्प्लिमेंट केली जाल्यार ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो ऑटोमॅटिकली स्ट्रीमलायन जातल्यो आनी हे स्ट्रीमलायन जावच्यो अशें आमकां दिसता. हे सगळें कांड जे सरकारान केला दोन्ही एग्जाम कॅन्सल करपाच्यो एक्चुअली हो दुर्दैवाचो निर्णय आसा. सरकारान प्रॉपर प्लॅनिंग करूंक जाय आशिल्लें आनी आमचे एज्युकेशन पॉलिसी म्हणपाक शकता ताका आमी जे पॉयंट्स हायलायट्स केल्या ते वाचचे सगळ्यांनी. महेश मांद्रे जे आमचे हायलायटेड पॉयंट्स आसा ते तुमकां वाचून दाखयतले कारण लोकांकूय कळोवंक जाय की आमचें म्हणणें कितें आसा. हांव महेश मांद्रेक विनंती करता की तेंच्यांनी क्रक्सान सांगचें म्हणून. जशें हृदयनाथ बाबान सांगलें की खरें म्हणल्यार एज्युकेशनचेर सामको स्ट्रेस दिवंक जाय आशिल्लो ह्या गव्हर्मेंटान. जे हे निग्लिजन्स जाला फ्रॉम द गव्हर्मेंट सायड, स्पेशली फ्रॉम द गोवा गव्हर्मेंट. सेंट्रल गव्हर्मेंटान नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी ऑलरेडी ड्राफ्ट केल्ली आसा. इट हॅज बीन सेंड टू ऑल द स्टेट. स्टेटचें जें काम आशिल्लें की इमिजिएटली तें इम्प्लिमेंटेशनाक घेवंक जाय आशिल्लें म्हणून. पण तशें गोंयांत कांय दिसूंक ना आमकां.
अजून पर्यंत एज्युकेशनाच्या बाबतींत गव्हर्मेंट सुशेगाद आसा. हाजें एक मूळ कारण म्हणजे एज्युकेशन हो पोर्टफोलिओ जो आसा पळय हो इंडिपेंडंट पोर्टफोलिओ आसूंक जाय आशिल्लो आनी ताचेर एक इंडिपेंडंट मंत्री हो विचार करता अशें जावंक जाय आशिल्लें. कित्याक एज्युकेशनाच्या बाबतींत कोणूच कमी आसूंक जायना विचारान, ताजेर पॉलिसीज किंवा जे एज्युकेशनाच्या बाबतींत खंयच कमी पडूंक जायना. कारण भुरग्यांचो फ्युचर फुडलें जर जनरेशन आमकां बरें जाय, भवितव्य तांचें बरें जाय, गोंयचें भवितव्य बरें जाय, ह्या देशाचें भवितव्य जर बरें जाय जाल्यार वन ऑफ द बेस्ट एज्युकेशन जें आसा हें दिवपाचो प्रयत्न जो आसा हे सरकारान करपाक जाय. हे राज्यकर्त्यांच्या हातान आमी जे दितात तांच्यांनी एज्युकेशनाची वाट लावची न्हय, ते बऱ्या रितीन व्हरपाचो प्रयत्न करपाक जाय आनी थंय पॉलिटिक्स करचें न्हय असो हो क्लियर ह्या एज्युकेशन जो पोर्टफोलिओ आसा तसो ताजो यूज जावपाक जाय. पण दुर्दैव आमचें की आमकां एज्युकेशन मिनिस्टर असो इंडिपेंडंट एज्युकेशन मिनिस्टर मेळना. तो खंयच्या तरी एका मिनिस्ट्री बरोबर एज्युकेशन मिनिस्ट्री आनी मागीर ते एज्युकेशनाचेर लक्ष न उरता इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंटाचेर आनी बाकीच्या गजालींचेर डेव्हलपमेंट जाता आनी एज्युकेशन हो विशय फाटीं पडत उरता. आनी ताजें उदाहरण म्हणजे गोवा राज्य आसूंक शकता. जशें आतां रुद्रनाथ बाबान सांगलें की काही मुद्दे, काही म्हत्वाचे पॉयंट्स जे आमी ह्या ड्राफ्टान घाल्या आनी हो ड्राफ्ट जो आसा लेटर जे आसा इट वील गो टू द प्रायम मिनिस्टर ऑफ अवर कंट्री. तातूंत हांव तुमकां एक थोडेशे मुद्दे हांव पॉयंट्स तुमकां हायलायट करता. खरें म्हणल्यार ह्या पॅन्डेमिकान सगळ्या सॅक्टराक मार बसला, तसोच एज्युकेशन सॅक्टर वीच इज अ प्रॉमिनंट आनी भुरग्यांच्या आयुश्याचो जो प्रश्न आसता, ताजो करियराचो जो प्रश्न आसता, एज्युकेशन प्लेज अ वायटल रोल आनी व्हेरी इम्पॉर्टंट रोल इन एनी स्टुडंटाच्या बाबतींत. काही मुद्दे हांव तुमच्या समोर दवरतां. जवळ जवळ एक 17 ते 18 पॉयंट्स आसात आनी हे 17-18 पॉयंट्स हे सामके म्हत्वाचे आनी इम्पॉर्टंट पॉयंट्स आसात. The entire curriculum and syllabi should be redesigned for self-learning with a provision of core contents of each class which is to be carried forward at least up to standard 10th so that the student do not forget the most essential contents. Second point, the textbook for all the levels and also for the various courses including technical and professional be redesigned as self-learning material. Point number 3, the guide, digest, workbooks by any private publishers should be banned to encourage self-learning among the students right from standard 3rd. Otherwise, parents and students purchase as ready-made material which kills the initiative for self-learning. Gyan Darshan should be converted as dedicated national channel for education for teaching learning purpose at least for 12 hours per day during all working days, covering the syllabi in all the subjects from class 3rd to the 12th, including emphasis on life skills. The periodic internal assessment and evaluation to be done under open book examination, for which the pattern for setting the question papers should be revised. The students should be guided for self-learning, self-assessment, peer assessment, etc. and also should be encouraged for reading, supplementary reading, reference work, use of dictionaries in various languages, general knowledge, etc. The talent search examination should be introduced for each of the classes from standard 4th to standard 9th and standard 12th. Standard 11th, so as to make the student familiarized with the various entrance exams to be conducted after standard 12th. The National Talent Search
exam for standard 10 and similar other exams to be continued. The talent search exam should have negative assessment as to prepare the student for various national and international competitive exams. Grading of the institution should be done on the basis of the performance of the student in such talent search exams instead of performance in SSC or HSC. All the monetary incentives to the student should be linked to the performance in the talent search exams. The online classes should be banned to the students up to class 4th due to possibility of health related issues and particularly of vision. Otherwise, videos on dance, play, informal learning leading to formal learning should be sent to the parents of the students so that they can guide the students properly. Digital library be started and graded books including dictionaries in the various languages as graded according to the level of the student be made available. Since all the students at the home and in many cases even the working parents may not be at home, the students have developed psycho-emotional problems and therefore special dedicated helpline for counseling the student should be introduced, and child psychologist, adolescent psychologist, adult psychologist according to the stage of the child is most essential. Proper guidelines should be issued to the parents regarding the learning, tackling of psycho-emotional and behavioral issues. At present, the distribution of the midday meal is adversely affected. However, the raw material is being supplied to the parents in 2 installments, at least in the state of Goa, that is half yearly, and therefore the raw material supplied to the parents is likely to sold out in open market. It is therefore requested that this midday meal material is supplied monthly so that parents can cook and serve it to the students. Since the teachers are at the heart of the system of education, almost all the teachers use online mode of teaching the students as well as to contact the students and the parents for the follow-up purpose. In view of this, it is requested to compensate the teachers of all levels for the purchase of the data. हे महत्वाचे जे 17 पॉइंट्स हांवें तुमच्या समोर वाचले, मुद्दामून वाचल्यात, हे आमी अपलोडूय करतले प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमकां सांगतले, पण लक्षान येवपा खातीर कितें आसा हे हांवें महत्वाचे काही पॉइंट्स हांवें तुमच्या समोर दवरले. त्याच प्रमाणे आनीकूय मुद्दे आनी महत्वाचे पॉइंट्स आसात जे प्रायम मिनिस्टराच्या लेटरान, ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराच्या लेटरान आमी ते तांच्या बरोबर धाडटले, तांकां ईमेल करतले आनी वी वील डू ऑल द फॉलोअप की ह्या वर्सा जे एज्युकेशनल इयर जे आता हे सुरू जालां, एकाडेमीक इयर, आमचो प्रयत्न असो आसतलो की ही घटना जी आता ह्यो 2 घटना जी म्हणल्यार 10वीची एग्जाम कॅन्सल आनी 12वीची एग्जाम कॅन्सल जी जाल्या ती रिपीट जावची न्ही फुडल्या वर्सा. स्ट्रेस हो सगळ्यांचेर आसा, भुरग्यांचेर आसा, पेरंट्सांचेर आसा, टिचर्सांचेर आसा. तेन्ना हे स्ट्रेस जो क्रिएट जाला बिकॉज ऑफ दीस पेंडेमीक, तातूंतल्यान खंय तरी आमकां सावरपाक जाय आनी कशा पद्दतीन करूंक शकता, तर आमी ताजो एक सहज असो म्हणून एक वो ड्राफ्ट केल्लो आसा वी वील बी सेंडिंग इट टू द प्रायम मिनिस्टर ऑफ अवर कंट्री. हे ड्राफ्ट करपा खातीर जांच्यांनी आमकां मदत केली ते श्री पांडुरंग नाडकर्णी सर, फॉर्मर चेअरमॅन ऑफ गोवा बोर्ड, प्रोफेसर शशिकांत सरदेसाय who was former principal of Dempo College, प्रोफेसर प्रज्वल साकरदांडे जे हिस्ट्रीचे टीचर्स आसा एट देंपे कॉलेज, अँड त्याच बरोबर बाकीचे अन्य जे टीचर्स आसात ज्यांनी हे ड्राफ्ट करपा खातीर आमकां मदत केली, सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू सो मच.